Deputy Sarpanch of Giri Panchayat has brought to the fore the short-sighted development work done at Giri Namoshi Junction in the name of development. He accused the previous Sarpanch Fondu Naik of doing shoddy work of the footpath which had collapsed in 2 to 3 years. He also accused him of blocking the cross drain in the vicinity which led to flooding this monsoon. The farmers in the area at Namoshi are unable to till their fields. This is a complete waste of public money, he stated. The department or contractor which has been asked to repair the shoddy work, he stated. So previous sarpanch, ex-sarpanch Fondu Naik, so pratyek eka sangta apun girin ye development kela te development kela development gosht asta ti sadit bari asta villagerang khatir. म्हणजे तेजो हेतू असो न्हू की डेवलॉपमेंट करून एक वर्सान दोन वर्सान तेजो परिणाम असो जाता. आता डेवलॉपमेंट जर म्हणटा न्हू जाल्यार हें कितें आतां हें धड 2-3 वर्सांक सुद्दां अजून जावंक ना हें डेवलॉपमेंट केलां. धड हांगासर तेंच्यांनी क्रॉस ड्रेनी दवरूंक ना. सटन इमिजिएटली इलेक्शन जावन आमचो आमदार हो जाल्लो जे साळगांवकर आसा तेणी इमिजिएटली एक क्रॉस ड्रेनी सुद्दां तेंच्यांनी बंद केल्यात ह्यो रोडाच्यो डेवलॉपमेंट करतना. क्रॉस ड्रेनी बंद करच्या कारणान हो आमचो डॉमनीक लोबो आसा न्हू थंयसर एक क्रॉस ड्रेन आसली ती तेंच्यांनी ब्लॉकेज केली. उदक इतकें भरलें की तेच्या घरा मेरेन पावलें भितर. मागीर तेणी सराक फोन करून सरान हांगा येवन ती क्रॉस ड्रेन ते ओपन करून दिल्या तेका. तेन्ना थंयसरलो तो फ्लो गेला. आमी जे पळय आहात आमी तेजे वायटूय उलयनात. म्हणल्यार जेन्ना डेवलॉपमेंट जी गोश्टी येतात न्हू त्यो परफेक्ट करच्यो आसतात त्यो अश्यो न्हू. हे डेवलॉपमेंट तेणी केला म्हणटा न्हू तो आमचो एक्स सरपंच फोंडू नायक. तूं तर डेवलॉपमेंट केला जाल्यार तेजो एक 2 वर्सांनी हो रिजल्ट येता जाल्यार कसले डेवलॉपमेंट कसले. फायनली हे डेवलॉपमेंटाक पयशे जे लागतात ते आमचेच पब्लिकाचेच पयशे. तेजो असो मिसयूज करपाचो म्हाका जाल्यार दिसना हे डेवलॉपमेंट कशें. म्हाजी मागणी जे डेवलॉपमेंट कोणी केला हे खंयच्या डिपार्टमेंटान तेंकाय आमी एप्रोच जाल्या सरानूय दिसता तेंकां आफयल्ले आनी तेंकां सांगलां हे कितें केल्यात न्हू ते मेनटेन करून दिया म्हणून सारकें. तेणी तेंच्या वांगडा दिसता मिटींग घेतलेली आनी सांगलेलें तेंकां की आनी दाखयलाय तेंकां की वॉट्सॅपाचेर तेंकां धाडलां कितें जालां ते हे तुमी कितें केल्यात ते सारकें सांगना हे परत करचें म्हणून हो डिमांड आहा. आनी आमचे पंचायतींसून तेंकां डिमांड आहा हे डेवलॉपमेंट सारकें सांगना हे परत करचें. आतां ट्युरिजमान केलां काय GGDC न केलां तें आमकां आयडिया ना. म्हटल्यार दोगूय ते एक जाल्यात दोनूय डिपार्टमेंटांनी ते डॅवलॉपमेंट केलां. डॅवलॉपमेंट खंयच्याय डिपार्टमेंटान करूं आमी तेंच्या कडेन एकूच मागणी आहा जे हें पळय कितें सारकें जावंक ना तें परत करचें. देवान शेतां करपाक ते शेतकार पंचायतींनी येतात. सटन हे पळय हांगासर उदळ आसलो हे पळय ही शेतकार परत हो थंयसलो एक शेतकार तो पंचायतीन येवन येवन वयता फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट रेणुका तालगांवकर म्हापसा.